आपयल्याय म्हूण आमकां भुरग्यांक तुज्या ये पवित्र मिसाचे बेठेक दोनया वयर उबारून आमची गरीब काळजां आयज तुका दिता कोतकोती कारगां वयर उबारून आमची गरीब काळजां आयज तुका दिता कोतकोती कारगां. आयज आमी मागणें करुया एडलिन सिस्टर एडलिन वाज हिच्या ओतम्या पासत हो जावन आसा पयल्या वर्साचो मरणाचो उगडास. तेच परी मागुया ह्या भोवमणीच्या ओतम्या पासत आंतोनिया लुसिलिया फेर्नांडीस, मिसेस सांतान डिकोस्टा, रोसान आंड्रोस आनी आल्द्रीन फेर्नांडीस, जेरी फेर्नांडीस, मारियन लोबो नाजू पेस, फादर एंड्रू अग्नेलो फेर्नांडीस तेगा जाणां म्हणटात मागात, नोरा ब्रिगेन्सा, मारिया आनी इजिकिएल फेर्नांडीस, बर्नार्ड लिबराता, स्टीवन आनी फ्लोरी गोम्स, अमेलिया मेनेझस, निकोलस आनी रिलाय आनी तांच्या मेलेल्या फॅमिली मेंबर, मार्टिन अल्फॉन्सो आनी मेलेले फॅमिली मेंबर्स, लुईस आनी रेजिना फेर्नांडीस आनी मेलेले फॅमिली मेंबर्स, डिसूजा फॅमिलीचे मेलेले फॅमिली मेंबर्स, हिपोलिटो आनी किटेरिया डायस आनी मेलेले फॅमिली मेंबर्स, फ्रांसीस आनी हेलेन डिसोजा आनी मेलेले फॅमिली मेंबर्स, अगस्टिन आनी विक्टोरिया डिसिल्वा आनी मेलेले फॅमिली मेंबर्स, जोसेफ रॅमोस, लिओपोल्डिना रिबेलो, मोनिका मॅस्करेनस, लुइसा फेर्नांडीस, सेबास्टियन पिंटो, इनासिनो आनी मार्सेलिना पिंटो आनी मेलेले फॅमिली मेंबर्स, साल्वासांव फेर्नांडीस आनी मेलेले फॅमिली मेंबर्स, एस्टेफान बाप्टिस्टा, मेरी सिल्वेरा, लुइस सिल्वेरा, कॅथरीन फेर्नांडीस, फ्रांसिस फेर्नांडीस, पुलगोरतोलींतल्या ओतम्या पासत मागुया. जोल्मुंगना त्या धाकटेल्या भुरग्यांच्या ओतम्या पासत मागुया. सांडलेल्या ओतम्या पासत मागुया. ह्या भावा भयणीच्या भलायकी खातीर मागुया. बेन्सी फुट्टाडो जावन आसा जल्माचो दीस. आर्गां दिवया दुके सायबिणीक, पेपे सुको सायबिणीक, सांत आंतोनीक, केरीतीन ते सांव पासत मागुया. बेन्सी फुट्टाडोच्या बरे भलायकी खातीर मागुया. हो जावन आसा जल्माचो दीस. आनी कालात डिकोस्टा हाचे बरे भलायके खातीर मागुया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. मगळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. कालसंदान दुगदोतेल्यांक बोगसणे दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. तूं पातक्यांक कापोंक आयलाय, क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. सटपदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची मातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिवितांत पावूं. प्रार्थुया. कणबळे बापा, तुज्या भुरग्यांचे दोयाळ दीस काल तुजे कुरपेच्या देण्यांनी तांकां उदीक उदीक बोर. पावर्थान, बोरवाशान आनी मोगान तांकां उर्बेवून कोर.
आनी तुज्यो आज्ञा सदांच पाळूंक तांकां थीर आनी साकृत करून दवर हें आमी मागतांव आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजें सवें पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक सुटकेच्या पुस्तकावेलें वाचप एलिमाथावन भितर भायर सरून इस्रायेलाच्या पुतांदोवांची सुकली उरपोन्स इजिप्तांतली भायर सोदतूच दुसऱ्या म्हयन्याचे 15वे तारखेर एलिमांनी सिनाय मदें आसलेल्या सिनायच्या अरण्यान पावली आनी इस्रायेलाच्या पुतांदोवांची सगळी उरपोन्स मोइसेसाचेर आनी आरोनाचेर गुणगुणूंक लागली. तांणी म्हळें, इजिप्ताच्या देसान सर्वेस्पराच्या हातान कित्याक तुमी आमकां मोरूंक दिवंक नान? थंय मासान भरलेले आयदनांशी बसून आमी पोटभर उंडे खाताले. हे सगळे उरपेंची बुकेन मारूंक तुमी आमकां ह्या अरण्यान हाडल्यान. तेन्ना सर्वेस्परान मोइसेसाक म्हळें, हांव तुमकां स्वर्गांतावन पावसा भाशेन उंडे धाडटलों. दोन दिसा आपणाचो दीस पडटकीर एकठांय करून लोक भायर सरतलो. तुमी म्हजो कायदो सांबाळटात आनी वो ना तें पळोवंक हे भाशेन हांव तुमची परिक्षा करूंक सोदतां. 6व्या दिसा उंचायलां तें तयार करतोच दीस पडटी एकठांय करतात ताचे परस तें दुपेट जातलें. आनी मोइसेसान एरोनाक म्हळें, इस्रायेलाच्या पुतांदोवांची आख्खी उरपोंज अशें सांग, तुमी सर्वेस्परा मुखार येयात कित्याक ताणें तुमची शीण आयकल्या. एरोन इस्रायेलाच्या पुतांदोवां कडेन उलयतना ताणें अरण्याचे वाटेन नदर मारली आनी तांकां कुपाच्या रुपान सर्वेस्परांचे वैभव दिश्टी पडलें. तेन्ना मोइसेसा कडेन उलोवन सर्वेस्परान म्हळें, इस्रायेलाच्या पुतांदोवांची शीण हांवें आयकल्या. तांकां अशें सांग, 2 सांजेच्या वेळा मदें तुमी मांस खातल्यात आनी सकाळीं तुमकां पोटभर उंडे खावंक मेळटले. तेन्ना हांव तुमचो सर्वेस्पर देव म्हूण तुमकां कळोन येतलें. आनी अशें घडलें. सांजे लोवे उंडे आयले आनी सगळें मैदान भरलें. सकाळीं सगळ्या मैदाना भोंवती दव पडलो. दव येतोच अरण्याचे सगळे जमनीर खोवला भाशेन कितें बारीकशें दिश्टी पडलें. तें पातळ आनी बर्फा भाशेन आटोवलोलें. तें पळोवन इस्रायेलाच्या पुतांदोवांनी म्हळें, मान्ना मुणगे हें कितें? तें कितें तें तांकां खबर नासली. मोइसेसान म्हळें, तें तुमकां सर्वेस्पर खावंक दिता तो उंडो. देवाचें उतर हें जाबाब, देवान तांकां सर्गींचो उंडो दिलो. आनी एक फावट देवान तांकां सर्गींचो उंडो दिलो. आपणाक रुचता तें जेवण मागून आपल्या काळजान देवाची परिक्षा केली. देवाचेर आड ती उलोवंक पावली. अरण्यांत पंक्ती घालून जेवण वाडूंक देवाक कशें सांगतलें अशें ती म्हणटाली. जाबाब, देवान तांकां सर्गींचो उंडो दिलो. तरी आसतना मळबाच्या कुपांक ताणें हुकूम घालो. सर्गींचीं दारां ताणें उगडलीं. तांच्या जेवणाक पावसावरी ताणें मान्ना धाडलो. सर्गींचो उंडो ताणें तांकां दिलो. जाबाब, देवान तांकां सर्गींचो उंडो दिलो. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय. बी देवाचे उतर जेजू तो वंपी, जाका तो मेळटा तो सासणाक तोपता. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं
मातेवा पोरमणे जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. त्या दिसा जेसू घरांतलो भायर सरून दर्याचे दोडेर वचून बसलो. पूण लोकांचे इतले व्हड जोमे ताचे सरचें आयले की तो ओड्यार चडोन बसलो. सगलो लोक दोडेर लावलो आनी ताणें तांकां वेपारींनी साबार वस्तू सांगल्यो. ताणें म्हळें, पळयात, कोण एकलो वोंपी वोंपूंक गेलो. वोंपतना थोडे बी वाटेर पडले आनी सुकणीं आयलीं आनी तांणी ते केले. आनी दुसरे खोडपी जमनीर पडले. थंय चडशी माती नासली आनी मातयेची खोलाय नासली देखून ते रोखडेंच किडलोले. पूण वत येतोच करपले आनी पाळनान म्हूण सुकले. येर बी कांट्या मदें पडले आनी कांटे वाडले आनी कांट्यांनी तांकां चेपून दवरले. येर बरे जमनीर पडले आनी तांकां पीक जालें. एकाक 100, दुसऱ्याक 60 आनी तिसऱ्याक 30. कान आसलोल्यान आयकुनचें. जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयता कशे परीन देव इस्रायल लोकांक अरण्यांत उंडो आनी मांस खावंक धाडटा. आमचोय नियाळ्यार देव आमचोय परामोस करता. त्या पासत हो गूड आस धरून आमी देवाक आर्गां दिवंक फावो. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता जेसू वेपारींनी लोकांक शिकोवन दिता. आमकां जायते फावटी जेसूचें उतर येता. तें आमी चीत दिवन आयकूंक जाय आनी रोखडेंच पाळूंक जाय. देवाचें उतर आयकूंक, देवाचें उतर पाळूंक रोखडेंच देवाची कृपा मागुया. आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणानो उंडो बेठयता. रिदुमीन दिला मनशा वावरान केला. तो सातोलो जिविताचो उंडो. सासना सासनांग सासना सासनांग सासना सासनांग देवाक जोय जोय. सासना सासनांग सासना सासनांग सासना सासनांग देवाक जोय जोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान दाख सोरो बेठयता. दाखवलेन दिला मनशा वावरान केला. तो सातोलो आत्मीक पिवोन. सासना सासनांग सासना सासनांग सासना सासनांग देवाक जोय जोय. सासना सासनांग सासना सासनांग सासना सासनांग देवाक जोय जोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सटपट बेदारा देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा आदी मागा वेगवेगळ्यो बोलयो तुका भेटोवंक तुजे पुडचेक तुवें फॉर्मायलोली. त्यो सगल्यो आतां संपून जेजूच्या एकाच बलिदानान तुवें सोंपून नायक पावयल्योय. तोच जेजूचो योद आयज आमी तुका भक्तीन भोगता तो दोयेन तूं मानून घे.
आनी सोशें पुरवेले अभिलाच्या देण्याचेर तुवें आशिर्वाद घालूय. तशेंच आतां आमची सोण्यातल्याची केल्ली भेटोवणी पवित्र कोर आनी ती सोमेस्तांचे सोडवणेक फायद्याची जावं दी. क्रिस्तां आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची कालसां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पोद्वेतारा आनी सासणाच्या देवा, सरकाली आनी सर्वथाय आमी तुका दिन वासूंक फावो. ओखायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमचे दिन वासणेची तुका कसलीच गरज ना. तरी तुका आमी दिन वाचतां जाल्यार हेंय तुजेंच आमकां आनी एक देणें. आमच्या दिन वासणेच्या प्रार्थनान तुजी ओडवी बिलकुल सोडना. तरी असलें प्रार्थन करून क्रिस्तां आमच्या सोम्या वरवीं आमीच तुजे कृपेन वाडत वेतांव. देखून स्वर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दलबार तुका मान दितात. तांचे बरोबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी गायतां. पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरला तुझ्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी. येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय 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 सोय. बाबा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोड. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कोर म्हण आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश्ट मरून सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परींच्या वंशातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेज घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोरालाचें हें रगत पातकाचें बोगसोणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेज मनशा पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासा खोराक. Babartaco good परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वरपणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बायेवोन बापा, ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगती, बागिवोन सुसेतीच्या पोती सांगता, बागिवोन धर्मदुतां, बागिवोन लॉरेन्स ब्रिंडिसीचो
आनी सतकाळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी मोहिमा गावोंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेसू वरवीं, त्याच जेसू सांगता, त्याच जेसू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान एकपणान सोडपोत वेदार बापा सोड वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडबोंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीत घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां दाळेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबोंडारा जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवांशान उतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकातांतली वाटाय. कित्याक रास वडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणान. सोम्या जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हडे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्काल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोच येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेसू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक वेतांव. ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेसू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूंक परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सोवें घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका विंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटोन राव. तुजे सोडशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेसू ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये. Deusata munchache kan liplolo undia rupan tane vadle bukeliang piyong dile tane liang
परमेश्वर कितलो बरो ताचो माये मोक्षीम नासलो परमेश्वर कितलो बरो ताचो माये मोक्षीम नासलो सोडपोतवेदारा आनी काकुतकारा देवा तुजो मोग सगळे रचणेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणे तूं दोयेन आयक ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता हे पिडेन आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता हे पिडेन आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात हांकां ओत्मीक कोटाय फावो जावंक आमी मागता हें प्रार्थोन आमी कोत्ता क्रिस्तांव आमच्या सोमया वरवीं आमेन. सांत जोकीम आनी सांत आनाक नोवेनाचें मागणें. मोही मेवून सांत जोकीम आनी सांत आना तुका उलो मारतल्यांक तुका कूत दाखयताय. आमी तुजे मुखार दिमी घालून आमची आतांची गरज तुज्या आसऱ्या खाल घेवंक विनंती करता. सांत जोकीम आनी सांत आना आमचे पासत माग. सांत जोकीम आनी सांत आना आमचे पासत माग. देवाची खोशी आमी सदांच पाडूंक आमी मागता. आमकां देवाचें मोगसणें मेळूंक आमी मागता. आमचें मागणें देव रोखडेंच आयकोना जायत जाल्यार आमी मागणें करीत रावूंक आमी मागता. ओत्मीक आनी संवसारी आकांताक सांपडटना आमी मागता. पिडेंतली आनी कोश्टांतली वाटावंक आमी मागता. पिडेंत आसलेली परतून बरी जावंक आमी मागता. आमचे घोराबे पवित्र जावंक आमी मागता. आमचे फामिलीची राखण करूंक आनी आमच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घालूंक आमी मागता. आमच्या खासगी मागण्या खातीर आमी मागता. आमची मागणी तुजे दुये भागीवंतांक मोरये आनी सोमयाचे मुखार घाल. आमची गरज आमकां मेळसर आमचे खातीर मागणें करीत राव. सगळ्या परस एक गरज म्हळ्यार ह्या संवसारांतली आमी सोदल्या उपरांत आमी देवाचें रूप पळोवन तुजे मारये आनी सगळ्या सांता भक्तां सांगाता देवाक वाकणूंक सासणाच्या सासणांक आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा तुज्या भुरग्यांचेर माये मोगाची दीश घाल. सर्गेच्या देण्यांनी तुवें आमकां भरल्याय तोरांतलें पातकी जिवीत सांडून तुज्या भुरग्यांक सोंपता तसलें नवें जिवीत दवरूंक आमकां कृपा दी. ह्या आमी मागता क्रिस्तांव आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. सोडपोतवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. मारये सदांच आदार तुजो जावं शेवटच्या मागण्यांचो. पुतान तुका केल्या देखून आदार आसरो पातक्यांचो. सदांच आयतो आलाशिरो दी माये आमकां तुजो. सदांच आयतो आलाशिरो दी माये आमकां तुजो. मोगाळ भाव भयणीनो, देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव तो. आमेन.